मोगशनो एकामेकाक पळयात, विचारात कशे आसात, खबर घेयात मोगशनो. आमचे मध्ये नवी बाबा भयणां आसात आणि आमची वाड्याची बाबा भयणां आसात. एकामेकाची खबर घेयात. मोगशनो बोसर. कित्याक ह्या वेळार देवाचे उतर आमी आयकला आणि आमी सगळीं जेजूशी येता. जेजू म्हणटा तान लागल्या जाल्यार ताणें म्हजे सोयशी येवचें. कोणाक तान लागल्या ताणें म्हजे सोयशी येवचें आनी मोचे भितरली पिवचें. मोगशनो जेजू भितरल्यान घसघशीत झऱ्यो व्हांवतात. जाल्यार जेजूची काकलूट, जेजूचे उतर आयकून आमी धादोशी जावया. जेजूचे उतर आयकून आमी खुशाल जावया आणि जेजूच्या उतरा वरवीं मोगशनो आमचे भितर जी सोर व्हांवतली. कसली सोर? जिव्या उदकाची सोर मोगशनो आमचे भितर व्हांवतली. जाल्यार हे देवाचे उतर आयकूंक आमी आतां तयार जावया. आमचो ब्रदर आमकां शिकयतलो. ताका व्हडल्यान जेजूच्या नांवान ताळयो मारून येवकार दिवया. दर आयताराक आमचे बाबा भयणां येतात. पूण आज आमचो कॉलेजमाचो तिसऱ्या आयताराक आमी सदांच रितीर करता आणि आज आमी हो रितीर घडोवन हाडला. आनीक ऑनलायन आमकां तो पळोवंक मेळना, पूण तो उपरांत तुमकां पळोवंक मेळटा. दाखवेल मिनिस्ट्री हाचो हो दाखवेलीचेर युट्यूबाचेर हो येता. मोगशनो तुमकां कोणाकूय जाय पळोवंक, तुमी तो दाखवेल मिनिस्ट्री मातशी आनीक पळोवचे. दर शुक्राराक आमी हांगासर रिकॉर्डिंग करता आणि उपरांत आमी ते अपलोड करून दाखवेल युट्यूबाचेर घालता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देव बाप बरो आज आनी सदां सदांकाळ. देव बाप बरो आयज आनी सदांकाळ. सदांकाळ. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Masha ubi राहूया. दर्शन आम्ही वाटो घेतला. काकुलीतीचो तेरसोय आम्ही केला आणि ह्या वेळार मातशें बदू कितें जालें हा कितें आसा आडसाय आसा कितें आसा ते सगळें काडून ह्या वेळार आमी आमच्या देवाक सारकी मेळुया, निगूत मेळुया. एबडे सगळें सोडून आमी हांगासर आयल्या देवाक आमची भेट दिवंक. म्हणटकूच सगळो सिंधीत हांगा आसूं दी. कोणाक जेम येता ताणें मुखार येवचें. ताका आनी दुसरें वखद आहा. कोणाक जेम येता हात धर गाडी. कोणा येना न्ही? हा ओके. एक गायन करूया. आयच्या दिसा खातीर बापाक कितें दिवया? आर्गां दिवया. एकामेकाक सांगात मोगशनो. बापाक आर्गां दिवया. आयच्या दिसाक बापाक आर्गां दिवया. आयच्या दिसाक बापाक आर्गां दिवया. जगाच्या उजवाडा आयच्या दिसाक बापाक आर्गां दिवया. आयच्या दिसाक बापाक आर्गां दिवया.
आजच्या दिसात बाबा कायदा दिला सोन्याच्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा आजच्या सुखार गाविल्या आजच्या दिसात सुखार गाविल्या आजच्या दिसात सुखार गाविल्या सोन्याच्या उसवाडा आजच्या दिसात सुखार गाविल्या आजच्या दिसात सुखार गाविल्या आजच्या दिसात सुखार गाविल्या सोन्याच्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा आजच्या दिसात बाप्या कायदा दिल्या आजच्या दिसात बाप्या कायदा दिल्या आजच्या दिसात बाप्या कायदा दिल्या सोन्याच्या उसवाडा आजच्या दिसात बाप्या कायदा दिल्या आजच्या दिसात बाप्या कायदा दिल्या आजच्या दिसात बाप्या कायदा दिल्या सोन्याच्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा चल ताज्या उसवाडा चल चल ताज्या उसवाडा चल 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 ताज्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा आजच्या दिसात कायदा दिल्या आजच्या दिसात कायदा दिल्या आजच्या दिसात कायदा दिल्या सोन्याच्या उसवाडा आजच्या दिसात कायदा दिल्या आजच्या दिसात कायदा दिल्या आजच्या दिसात कायदा दिल्या सोन्याच्या उसवाडा चल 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 तिच्या उसवाडा चल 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 तिच्या उसवाडा चल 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 तिच्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा चल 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 तिच्या उसवाडा चल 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 तिच्या उसवाडा चल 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 तिच्या उसवाडा सोन्याच्या उसवाडा हस हस तिच्या उसवाडा हस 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 तिच्या उसवाडा हस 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 तिच्या उसवाडा आस्याच्या उसवाडा हस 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 तिच्या उसवाडा हस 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 तिच्या उसवाडा हस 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 तिच्या उसवाडा आस्याच्या उसवाडा नाच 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 तिच्या उसवाडा नाच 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 तिच्या उसवाडा नाच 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 तिच्या उसवाडा नाच तिच्या उसवाडा नाच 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 तिच्या उसवाडा नाच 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 तिच्या उसवाडा
नाच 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 तिच्या उत्सवाडात, नाच तिच्या उत्सवाडात. ओढ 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 राजा उत्सवाडात, ओढ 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 राजा उत्सवाडात, ओढ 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 राजा उत्सवाडात, ओढ्या तिच्या उत्सवाडात. ओढ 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 राजा उत्सवाडात, ओढ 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 तिच्या उत्सवाडात, ओढ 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 राजा उत्सवाडात, ओढ्या तिच्या उत्सवाडात. जाऊ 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 तिच्या उत्सवाडात, जाऊ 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 तिच्या उत्सवाडात, जाऊ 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 तिच्या उत्सवाडात, ओढ्या तिच्या उत्सवाडात. जाऊया तिच्या उत्सवाडात, तिच्या उत्सवाडात, जाऊया तिच्या उत्सवाडात. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. आता बसूया सगळी. देवाची उतर ऐकून आम्ही तयार जाऊया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कशें आसा? एक घडीभर आमचे दोळे बंद करूया आणि हे वेळार आमच्या मोगाच्या देवाचे उतर आयकूंक आमी तयार जाताना काळीज आणि मन हांगासर हाडुया. काळीज तर तयार आसा देवाचे उतर घेवंक आणि मन घरा कडेन आसा देवाचे उतर भितर घेवन ते रोवंक जायना. तेच बसत आमचे मन हांगा येवंक जाय. आता मन आणि काळीज हांगा आसा जाल्यार बरे भाशेन कितें करूंक जाता, देवाचे उतर आयकूंक जाता आणि ते भितर घेवंक जाता. कित्याक आमकां सगल्यांक देवाच्या उतराचे पीक जाय. तर ह्या वेळार ही घडी देवाक भेटयत आसतना काळीज मन देवा ह्या वेळार आमी तुज्या मुखार हाडटा. मोगडा बापा, तू स्वर्गा पृथ्वीचो रोसणार हे श्रिस्ती देवा तुवें रोसल्या. आयचो दीस तुझे येवजणी प्रमाणे घडोवन आयला. बापा मोगडा ह्या वेळार ही घडी आमी तुका भेटयत आसतना आयज ही जायती भाव भयणां तांकां एक एकल्याक तुवें आपयल्यान देवा. आनीक ही कुशलकाय आमकां भोगता. कित्याक हांगासर देवा तुज्या उतराची मोडणी जाता आसतना तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां वेडो घाल. तुजी खोशी ह्या जाग्यार उदपन जावं. एक एकल्याक बाबा हे उतर ह्या वेळार आमी शिकयता ते तुज्या पवित्र आत्म्याचे मागणेचे जावंक आमी मागता. बापा मोगडा ह्या वेळार तुजो आत्मो आमचेर, तुजो अभिषेक आमचेर वयर वेडो घालूंक, तुजो अभिषेक आमच्या भितर आमकां उजवाड दिवं, तुजो आत्मो आमकां सुखद दिवं. बापा मोगडा ही कुशलकाय तुजे वरवीं आमकां फावो कर आनी सगल्यांक आमकां शांतीन भर आनी शांतीचें समाधान आमकां दी. ते वरवीं हांगासर बरे भाशेन सगळें आयच्या दिसाक घडोवन येवंक जाय, जावंक जाय. ते तुज्या मोगांतल्यान पवित्र आत्म्या वरवीं जावं म्हूण आमी मागता. आमी मागणें करता आमच्या सोम्या जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. हालेलुया.
हालेलुया, हालेलुया. ओके. देवाचें उतर हे वेळार आमी हांगासर परगोटलां, वाचलां. कितल्या जाणांक हें उतर आयकूंक येयलां? उलया एकूच शिकवण दवरल्या ब्रदरान, बरे भाशेन घेवया. कितल्या जाणांनी हें उतर आयकलां? कितल्या जाणांक हें उतर सोजमोलां? हो थोड्यांक, बाकीच्यांक कांय खबर ना. हं? कितें हे उतराचो मेन हेतू कितें आसा? कोण आसा तातूंत? जेजू आसा, सामारितनाची वस्तोरी आसा, आनी कोण आसा? शीस आसा, आनीक आनीक आं आं कितें उलो? बाय आसा. आं. आनीक सामारींतल्या नोगरांतलो लोक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेजूची आनीक वस्तोरेची भेट जाली तेन्ना कित्या विशीं तांचो तोंडो जालो? कितें म्हणलें जेजून? म्हाका इले चोग कितें लागलोली जेजूक? हालेलुया. आर्गां जेजू, आर्गां जेजू. गेल्या शुक्राराक आमी शिकताले थाळण्या वयर, आनी हांवें विचारलें पयलीं मागणें सुरवात केलां तेन्ना हांव आयज पासून कितलीं जाणां आसा, जायतीं जाणांनी हात वयर काडलो. आसा म्हणून, आमी आसा म्हणून. न्ही? आं? जायतीं जाणां आसात. आयज पासून आसतलीं. न्ही? आयज येयल्ले आहाय न्ही? ओके. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हेजेर मागीर सांगता. आयची मेन शिकवण म्हणल्यार म्हाका तान लागल्या. हेचेर आमी शिकवण करतले हांव. कितें लागला? तान लागल्या. जेजूक कसली तान लागलोली? हं? जेजूक कसली तान लागलोली? उलयात. तोंड मारचो ना रॉंग जाल्यार जावं, पूण देवाच्या भुरग्यांनी एटलिस्ट तरी एक तोंड उक्तें करून कितें तरी सांगूंक जाय. आतां कितें? आतां हिंगा बसला तो टायम कितें? शिकपाचो न्ही? आं? पवित्र आत्म्याक आयकोपाचो. म्हणटकूच आयकलें जायना. हांव आसा म्हळ्यार जायना. तुमी मिसाक गेलीं आनी मिसाक बांकाचेर बसलीं. आनीक मिसान तुमी कित्याक जाबाब दिवंक ना. ओके? तशें रावलीं. तुवें मिसान वांटो घेतलो? ना. मिसान जाबाब आसाय न्ही? थोडे यात्निकान उलोवपाक जाय आनी तातूंत आमी आमचे जाबाब करूंक जाय. तातूंत भितर गायनां आसात. हें सगळें तूं करता जाल्यार तातूंत तुवें मिसान वांटो घेतला. आतां तुमी मागण्यांत आसा आनी मागण्याच्या घरांत आसा म्हणटकूच मागण्याक काम दिता. म्हणटकूच तुमी आयकोन ओगे रावपाचें ना. उलोवपाचें. ते प्रश्न आसल्यार पासून विचारूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेजूक कसली तान लागलोली? सामारितानाची वस्तोरी जेन्ना बांयचेर आयली, ती दंपरां कित्याक आयिल्ली? तुमकां बांय आहाय तेदोन तुमी दंपरां वयतालीं? केदों वयतालीं? सकाळी फुडें ना जाल्यार ती दनपारच्या वेळार कित्याक आयिल्ली? दनपारच्या वेळार कोण आसना. आतां तिका कितें तरी भोगतालें न्ही, कितें तरी तिच्या जिवितांत लोकां मुखार येवपाक कितें तरी आसतालें. तिका दिसतालें की आपूण करता तें सारकें ना. तेच पासत लोकांच्यो किडण्यो आयकोंक जायना जावन ती दनपारच्या वेळार येयल्ली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते वस्तोरेक जिवें उदक दिवचें
येवस्तोरेक जिवे उदक दिवची तर जेजू जावन आसा जिव्या उदकाची चोर. येवस्तोरेक कसलें उदक जाय आसलें? ती जिव्या उदक रायल्ली ना. ते कसलें उदक जाय आसलें? बांयचें उदक. आनी बांयचें उदक व्हरोंक आयलें तेन्ना तिची भेट एका स्वर्गा वयल्या अभिषेका कडेन जाता. प्रेज द लॉर्ड. आनी हो अभिषेक तिचे लागीं उदक मागता. आनी उदक मागता तेन्ना वस्तोरे मदें तिचे मदें भासाभास जाता. सो जेजूक ते वस्तोरेच्या जिवाच्या जिवीत बदलपाची थान लागलोली. आनी हे जिवे उदक तिणें तिका दिलें तेन्ना तिच्या जिवितान कितें तरी जालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 John chapter 7 verse 38. आणि मोशे Okay, 37 समज. उत्सवाच्या दिवाळ्या आणि गव्हाची पोळा आठवून दिले. कोणाचो त्रास झाला आणि मोशे बाबा पवित्र पुस्तक ताचे विरोध त्या उपकारची तुम्ही हालेलुया. Argan Jesu. Argan Jesu. शिकवण मुखार वरच्या आधी उडगास करता. जेजू जावन आसा एक बरो दोतोर आमच्या जिविताचो. कितें म्हणलां हांवें? बऱ्या जिविताचो. पवित्र पुस्तक जावन आसा जेवण आमच्या आत्म्याचे. पवित्र पुस्तक जावन आसा जेवण आमच्या आत्म्याचे. आनी मागणें जावन आसा बरें वखद आमच्या जिविताचे. हालेलुया. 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 Jesus is the good doctor of our life. The Bible is good food for our life. And prayer is good medicine for our life. जरी तर आमी मागण्यांक येता जाल्यार आमकां मागण्यांतल्यान बरें वखद मेळटा. आनी हें वखद आयच्या सामारितानाच्या वस्तुरेक मेळ्ळें. पूण हें वखद घेवपाक आमकां मध्यस्थी आसा आमचो जेजू. तो जेजू जावन आसा बरो दोतोर जावन आसा आमच्या जिविताचो, आमच्या जिवाचो, आमच्या जिवाची जेजू काळजी घेता. सो जेजू बगर आमकां पवित्र पुस्तक कांय समजचें ना. सो आत्म्याक जेवण मेळटलें जाल्यार आमी जेजूंतल्यान वचोंक जाय. कित्याक जेजून म्हणलें हांव सोत वाट आनी जिवीत. म्हजे बगर कोण बापाशी पावचो ना. सो जेजू जावन आसा एक बरो दोतोर. रायट डॉक्टरीन बरें सोजमणी आमकां जेजू कडल्यान मेळ्ळ्या. आनी ही जेजून आमकां बापाची वळखीन आमकां बापाची ओळख दाखयल्या. आनी तेच बरी पवित्र पुस्तकांतलें जें कितें मनशांच्या सोकतेन जायना आसलें तें जेजून करून दाखयलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हाची आमकां तान लागूंक जाय. कोणाची? जेजूची, पवित्र पुस्तकाची आनी मागण्याची. आतां तूं जेजू वळखतलें जाल्यार कितले जाणां घरा कडेन बायबल वाचता आसतलीं न्ही? वाचता न्ही? कितले जाणांक ती उतराची सोजमणी मेळटा? कितल्या जाणांक मेळटा? भोव थोड्यांक आसतली. सो देवाचें उतर पवित्र पुस्तक थोड्यांक वाचूंक येना. आनी ते बसत जायतो लोक मागीर
मागण्याचो आधार घेता. सो मागणे आमकां चड गरजेचे आमकां पवित्र पुस्तकाची वळख दिता. सो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या तिनी वस्तूंनी आमच्या जिवितान येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आयचे पयले वाचप सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप मिसा गेली जाल्यार आमी हांगासर वाचूंक ना ते, पूण मिसांत आमी आयकलां. त्या विशय असले वचो न्हय. सुटकेचें पुस्तक 17व्या विसवर 3 आनी 7 वड कित्या विशय आसलेले कोणे आयकोंक ना? इस्रायल पोरसां कितें करूंक लागली? गुणगुणूंक लागली न्ही. कित्याक कितें लागलोलें तांकां? थान लागलोली. आनी तान लागलोली देखून ती मोइजेसाक कितें करपाक लागली? ताचेर देवाचेर आनी मोइजेसाचेर गुणगुणूंक लागली. मोइजेसाक पडले हो लोक आनी आतां आपणाक सोडचो ना. सो ताणें कितें केलें? देवाक उलो मारलो. तांचें प्रॉब्लेम कितें आसलें? कित्याक लागून उलो मारताले? मोइजेस आमकां हिंगासर वायफाय मेळना मरे, अशें तो दी रे म्हणून मागताली. तांचें प्रॉब्लेम कितें आसलें? पोटाचें न्ही, जेवणाचें आनी उदकाचें तान लागलोली. आनी कसली तांकां तान लागलोली? कसली तान लागलोली तांकां? जिव्या उदकाची ना, कुडीची. कुडीची तान लागलोली. तेच आसत ते कुडीची तान बागोवन ती मोइजेसाचेर गुणगुणटा. पूण देव अजाप आनी मिलाग्र करता आसतना पासून ती समजूंक पावली ना. जायते फावटी आमच्या जिवितान अशें जाता. देव आमकां दीत रावता मागता तेन्ना आनी आमी समजूंक पावना देव आमच्या बऱ्याक वावुरता म्हणून. जायते फावटी आमचे कुडीचें मन आमकां असले वस्तूंनी दवरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जायते फावटी आमी आमचे कुडीक लागून, आमच्या कुडीचे वस्तू, कुडीचे आशेक लागून, कुडीच्या वंडावणेक लागून आमी जायते फावटी देवाचे उतर जिवितान फळादीक जावंक दिना. नाजाल्यार तुमच्या जिवितान तुम्ही पळयात, जे उतर तुम्ही आयकता ते उतरा प्रमाणे तुमचें जिवीत जालां. जालां तशीं गेल्यात तुमी? गेल्यात ना. कित्याक आमचे कुडीचें मन आसा तें देवाक खालतें रावना. आतां ह्या लोकांनी इजिप्तांतल्यान पासार जाता आसतना ती कशी पासार जाल्ली? एका दर्यांतल्यान न्ही. आनी ते दर्यान क्रॉस जाता आसतना ते उदक दोशी जावन सायडीन आसलें तें ताणें पळोवंक ना. येद्दी व्हडली आनी मिलाग्री आनी तेजे मिलाग्री असली आनी मिलाग्री व्हड जाय आसली काय तांकां? हालेलुया. जे असले उदक दोशीन रावन वयर रावता सायडीनी आनी मदें रस्तो जावन ती पासार जाता. तांकां दिसूंक ना काय वरती मिलाग्री म्हणून देवान आमच्या बऱ्या पासो केल्या म्हणून. आनी हो देव जाय, हो देव तांकां दिसलें काय देव व्हरोना तांकां हरोणे मारून उडयतलो म्हणून? तुमकां दिसता? आमच्या जिवितान कश्ट येता, त्रास आमकां आसा, जायते दोळ्या मुखार दिसून येता, कुटुंबांनी दिसून येता. तेन्ना तुमकां दिसता देव आमच्या बराबर ना काय? तुमकां दिसता देव आमच्या बराबर आसा काय? आसा जाल्यार तो खंय आहा? इतले कश्ट म्हाका कित्याक? म्हज्या जिवितान असले वादळ कित्याक? हांव कित्याक अशें गरीब आसा? म्हाका अशी कित्याक पिडा आसा? हालेलुया. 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 जायते फावटी आमी असले परिस्थितीन आसतना आमकां दिसता आमी कितें करूं? जीव आनी म्हाका नाका. कितें केल्यार बरें? जीव दिल्यार बरो न्ही. हालेलुया. एका तरणाट्यान एक दीस फोन केलो. ब्रदर हांव मोत्तां, जीव आनी म्हाका
नाका. हांवें म्हणल्यार तूं खुंयसान वता ना घराचे वयर पयले माळयेसान उडी मारता. हांवें म्हणलें पयली माळयेसान उडी मारल्यार तुजे हात पांय मोडटले मरचो ना. आनी कितें कर आनी 7 माळयो वयर चड आनी तूं तो 10 माळयांचेर वयर वच आनी उडी मार. हे कितें म्हणटा रे तूं? हांव मरोंक सांगता आनी तूं म्हाका आनीक वयर वचून मर म्हणटा. जाल्यार फोन कित्याक करता? तूं मरता म्हूण सांगता सांगोंक म्हाका फोन करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणींनो, आमकां राग येता आमच्या जिवितांतले अडचण्याक आमी ज्यो वस्तू आशेता ती फाटी आमकां मेळना, वो मामी डॅडी वो आमची कोण मागता ती आमकां दिना जाल्यार आमी रागान भरता आनी कितें करता जीव दिवपाची ताळणी हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. आनीक इस्रायल परजेकूय तशें जालें. तांचे प्रॉब्लेम आसले फकत जेवणा खाणाचे आनी हेका लागून ती मोजेसाचेर गुणगुणटाली. सो तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा, कितें घराब्यान झगड्यो जाल्या, टेन्शन जालां, घोव बायलां मदें कितें जालां, भुरग्यां मदें कितें जालां, एक बरें वखद म्हळ्यार कितें? हय, मागण्या आत्म्या घोटाय. इस्रायल परजे कितें जाल्लें? जेवण आनी ओगी बरी जेयाय, भुरगुल्यांक कितें आहा जाल्यार घेयाय आनी जेयाय आनी ओगे सुस्त कितें कोराय? बेडागे वेवसाय गुटलो माराय आनी न्हिदाय आनी सकाळ उठोन चुयाय. तो राग खूंय आहा? हा? सो ताळणी आडोवपाचें काम म्हळ्यार बरें. पोटाक भूक लागल्या जेवण जेयल्या उपरांत मनीस विसवाक वयता तेन्ना टेन्शन कितें जाता मनशाचें? रेस्ट करता, विसव घेता आनी तेन्ना दुसऱ्या दिसाक तो दीस दुसरे भाशेन उदेता. हालेलुया. हालेलुया. आमकां ही असली जिव्या उदकाची म्हळ्यार आमकां जेजूची थान लागलोली आसूंक जाय. रोमन चॅप्टर 8, रोमकार चॅप्टर 8 वर्स नंबर 5 and 6. कोटेशन हाडला जाल्यार तुम्ही बरोवचें आनी व्हरचीं घरा कडेन वाचात मागीर. रोमकार 8 वर 5 आनी 6 बेगीन काय टायम वयतलो. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. कितें वाचलां? जी कोण मनशा सैमाच्या वंडावण सैमाचेर जियेता तांचो इकलो मनशा सैमाक आवडटा हाचेरूच दवरलेलो आसा. जी कोण मनशा कुडीच्या मनान चलता तांची चिंतना कसली आसतली? आत्म्याक आवडटा तसली? ना, ती मनशाक आवडटा तसलीच. आनी ही मनशां जेन्ना देवाचें उतर मानून उर्बेन मानून घेतली पूण तांची कुडीचे वंडावण्यो बागोवंक तें उतर ती फळादीक जावंक दिना. सो तांचो इराद, तांची चिंतना, तांचे आवडे फकत मनशाक आनी ते कुडीक मासाक आवडटात ते वस्तूंचेर तांचें दल्लोलें आसा म्हूण. म्हणटकूच फुडें वाच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाका पवित्र आत्मो ओडून वता ते वाटेन ती चलोंक आशेता तांचो एकूच इराद आत्म्याक आवडटा ती वस्तू करूंक. म्हणटकूच देवान तुमकां ह्या जाग्यार आपूण हाडल्यान न्हय कुडीच्या मनान चलूं पूण आत्मो कितें सांगता ते वस्तूंचेर ध्यान मन धरून तुम्ही मुखार वचूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जे कोण कुडीचे वस्तू आशेतात तांची सगळी कामां कुडीचे वाटेन जाता आनी कुडीचे वाटेन जातात ती मनशां देवाक मानवलोली जायना. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24. युवांचे वर्तमान 22 वर्स नंबर 24.
हालेलुया हालेलुया आर्गान जेजू आर्गान जेजू हालेलुया हालेलुया देव कोण आत्मो आणि ताच्या बुजप्याने कितें करूंक जाय आत्म्यान आणि स्वतान व स्वतान आणि आत्म्यान आता स्वत म्हणल्यार कितें स्वत म्हणल्यार पवित्र पुस्तक तातून जिव्या उदकाची जोर मळटा पवित्र पुस्तक जावन आसा जे सायबीण मांयच्या कुसव्यान मास जाल्लें तें उतर जावन आसा जेसू आनीक देव बाप आत्म्याच्या सैमान आत्म्याचे कुशीन आत्म्याच्या मनान चलोंक आशेता तसले बुजपी स्वताचे उतर स्वताची प्रॉमिस देवाची घेवन दीस आनी रात नियाळ करता दीस रात ते उलयता आनी तांचो सिदीत तेचेरूच दवरलेलो आसा तसल्या बुजप्यांक तसल्या लोकांक आमचो देव सोदता सो जेन्ना तूं पवित्र पुस्तक जाणा पवित्र पुस्तकान स्वत तुका सजमला जाल्यार त्या स्वतान देवाचो आत्मो आनी देवाचो जीव प्राण आसा म्हणटकूच स्वतान देवाच्या उतरान आनी आत्म्यान देवाचे उतर जावन आसा आत्मो आनी जिवीत देवाचे उतर जावन आसा आत्मो आनी जिवीत म्हणटकूच स्वतान आनी आत्म्या वरवीं जेन्ना तूं कितेंय प्रार्थना करता देवा कडेन मागता तेन्ना तुजें उतर तूं उलयलां तें उतर तुज्या जिवितान घडोवन येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण जायत्यो मागण्यो हांव सगळें म्हणना जायती मागणी आमच्या कुडी मनाची जाता कुडी सैमांतली जाता आनीक कुडी सैमांतली मागणी जाता ती मागणी आन्सर जायना हाकाच लागून जायत्या लोकांक देवाचें उतर सजमना जावन मागणी करता तांकां मेळना ती मागीर कितें करता भावार्थूय सोडटा आनी वयता चूक कोणाची तुका तर उतर सजमलो ना एक उदाहरण दिता जरी तूं तुमकां प्लाव करूंक जाय आनी प्लाव कितें कितें वस्तू लागतात त्यो तुका कळना तुज्यान बरो प्लाव करूंक जाता ना ज्यो वस्तू तुवें बऱ्यो सगल्यो वस्तू कितें घालूंक जाय त्यो जाणा जाल्यारूच मागीर कितें जातलो बरो प्लाव जातलो तेच भाशेन तूं तर देवाचें उतर वाचता पूण तुका जर कांय सजमना जाल्यार पवित्र आत्मो त्या उतरान भितर आसा तें उतर जावन आसा बी आनी ते बियाक सकत घातलेली आसा देवाच्या आत्म्यान जे बी आमी जमनीर रोंपता त्या बियान सकत कोण घालता तुमी चोयलां सांसवांचें बी पळयलां केदें आहा तें आनी मागीर वाडलें म्हणटच कितें जाता अजा भशेन न्ही जमनीर घालता तेन्ना तें बी दिसती पासून पडना पूण ताचें रूप वाडोवन व्हडलें जाता तेन्ना दिसून येता तेच भाशेन देवाच्या उतरान देवाचो आत्मो आसा म्हणटकूच जे बियान कितें देवान ह्या उतरान फॉर्मायलां तें घडोवन येवपाक आमी ते बियाक कितें करूंक जाय त्या बियाक कितें करूंक जाय जमनीक घालूंक जाय आनी मारूंक जाय उदक घालपाक जाय न्ही आत्मीक बी तें आतां हांव उलयतां तें आत्मीक बी ते बियाक उदक कशी घालतलीं म्हणटली मागणें आतां बरें हांव एक उतर दितां जेजूच्या गायांनी म्हाका पिकोडी मेळ्ळ्या आतां हें बी ताका उदक कितें घालतलीं हे भायले भाशेन बांयचे कांटार वचोन ते बांयतूं उदक काडून घालता ते बियाक खंयची उदक घालतलीं तें उतर कितें करतलीं मेडिटेट करपाक जाय भितर नियाळूंक जाय नियाळटा नियाळून नियाळून तें मुडोत नियाळून नियाळून तें कितें जाता एक भितर आमच्या वाडोंक लागता सुक्ती जाता आनी पवित्र आत्म्यान बदलता तेन्ना तेचें फळ कितें तुका पिकोवणी हालेलुया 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 हे वस्तूर एक जेजून जेन्ना
म्हाका इल्लें पिवूंक दी म्हणलें तेन्ना तिणें कितें म्हणलें तिका? जेजू कितें म्हणलें? तुजी देव आनी हांव एक सामारीत घाल. कित्याक सामारिती लोकांक आनी जितो लोकांक पडो नासलें म्हणजे तुमच्या आयदनां ते उजार करिनासले. पूण जेजून तिका कितें म्हणलें? हांव तुजे लागीं उदक मागता तें कोण तो तूं जाणा आसलोली जाल्यार तूंच म्हाका तूं म्हजे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका हांव तुका कितें दितलो आसलो? जिवें. सो आनीक हे वस्तोरे मध्ये दोगांचे भितर भासाभास जाली तेन्ना उलोवणें जालें तेन्ना ते वस्तोरे कितें मेळ्ळें? ते वस्तोरे कितें मेळ्ळें? डायरेक्ट आत्मो मेळ्ळी तिका. तिका सोजमणी मेळ्ळी न्ही. आतां आमी शिकतात तेन्ना कितें आमकां सोजमणी मेळटा. तेच भाशेन तिका सोजमणी मेळ्ळी आनी सोजमणी मेळ्ळ्या उपरांत ती वळखूंक पावली की होच तो अभिषेक मागलोलो देवान मिसाया. जेजून तिका म्हणलें तेन्ना तिणें म्हणलें तेन्ना आमी जाणा अभिषेक येतलो तेन्ना मिसाया येतलो तेन्ना आमकां सांगतलो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू. आनी जेजून तिका म्हणलें खंयसर जेजून म्हणना आपूण म्हणून कोणाकूच सांगूंक ना न्ही केन्ना. पूण हांगा कितें म्हणटा जेजू? हांवूच तो तुजे गोडे उलयला तो. आतां कितें जालें हांगा? ती उलयता उलयता तिणें सांगलें म्हाका तुज्या कितें कर घोवाक आपय. तिणें कितें सांगलें? आपणाक घोव ना. सारकें सांगलें तुवें. मागीर तिका कितले दादले आसले? 5 आनी आतां आसा तो तुजो घोव न्ही. आतां ही बायल खंयच्या मनान चलताली? तिका कसली आस लागलेली? कुडीची. आनी कुडीची ओडण्यो भागोवंक ती कोणाचो सांगात सोदताली? दादल्यांचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमच्या जिवितांत भाव भयणांनो आमकां बरी दुसऱ्या दादल्यांची आस ना, बायलेची आस ना. पूण आमच्या जिवितांत दुसऱ्यो आमच्यो जायत्यो कुडीच्यो ओडण्यो आमकां आसात. आनी हे ओडण्याक लागून आमी देवाचे उतर फुलफिल्ड जावपाक दिना. हें चड गरजेचें भाव भयणांनो. तुमी कितलीय मागण्याक रावलीं जाल्यार आनीक कुडीचें मन आनी आत्म्याचें मन खंयचें तें तुमी वळखना जाल्यार तुमच्या जिवितांत देव कितें करूंक आशेता तें फुलफिल्ड जावचें ना. तेच पासत जेजून तिका आपली ओडोक दिली आनी तिचें मन कितें केलें? रिपेंट केलें. मन बदलप केलें आनी मन बदलल्या उपरांत कितें जालें? कितें जालें मागीर? तिका तान लागलोली. ती कितें जाली? कसल्या उदकाची तान लागलोली तिका? जिव्या उदकाची तान तिका लागली. आनी हें जिव्या उदक जेजून दिलें तेन्ना ती मागीर हूंय नावली उदकाक गळ सोडून आपले पोरणे सैम सांडून नगरांनी गेली आनी जेजूची गवाय जावन तिणें कितें दिलें? जेजू विशीं गवाय दिली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. तो जेजू जावन आसा जिव्या उदकाची सोर. आमी वाचला मातयेवाचे जिवांचे वर्तमान 28 आनी 7 आनी 8 वाचलां. थंयसर जेजू म्हणटा जर कोणाक तान लागल्या ताणें म्हजेशी येवचें आनी म्हजे भितरले येवचें. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हजे भितरले पियेता ताचे भितर कसली जोर व्हांवतली? जिव्या उदकाची जोर उमळटली आनी ती ताका सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. सो जेजू जावन आसा जिव्या उदकाची जोर. जेजू जावन आसा बरो आमच्या जिविताचो दोतोर. आनी हें जिवें उदक आयचे वस्तोरेक मेळना आनी आमकांय तें मेळना. पूण आमी ताचो कसो उपयोग केला काय? आमी कसो उपयोग केला काय? आयजिलो नियाळ करता आसतना हें जिवें उदक घेता आसतना आमच्या जिविताक आमी कसलें मोल दिलां तें आमी पळोवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जी कोण कुडीच्या मनान चलता तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात. जी कोण कुडीच्या मनान चलता तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागता. पूण जाका आत्मो मेळ्ळा ताणें जेजूक आपलो सोमी आनी धोनी केला.
तांकां आत्मो मेळ्ळा. ताणे जेजूक आपलो कितें केला? सोमी आनी दोनी केला. ताणे आपले पातकी सोयीम जेजू बराबर खुर्सार हिडावंक दिला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पयलो कोरिंथकार आमकां 26 17 वडेन देवाचें उतर अशें म्हणटा. 1 Corinthians chapter 6 verse number 17. Hallelujah, hallelujah. Argan Jesuk, argan Jesuk, argan Jesuk. हालेलुया. आता देवाचें उतर आयकल्या उपरांत मनशान आत्म्याचे मनान डिसिजन घेतला आणि ते आता आत्म्यान चलता. आत्म्याक लागता त्यो आत्म्या प्रमाणे देवाच्यो कश्यो आहात त्यो आत्म्या प्रमाणेची येता. आता जेन्ना मनीस जेजूंतल्यान एक जाता आणि आपले पोरणे चिंतप सोडून आत्म्याच्या मनान चलता तेन्ना ताचो जीव आणि जेजूचो जीव कितें जाता? एक जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आता जेजूचो जीव आणि तुजो जीव एक जाला जाल्यार जेजू कितें असलें? दुयेंस आहलें? तुजो जीव आणि जेजूचो जीव एक जाला जाल्यार तुका तुज्या जिवान भितर कोणाचो जीव आसा? जेजूचो जीव आसा. तूं कितें म्हणटा? तूं कितें म्हणटा? तुजें उलोवणें कितें? कंप्लेनिंग एंड ग्रामलिंग कितें तुजें? कोणें विचारलें बाये तूं कशें आहा गो म्हणल्यार कितें म्हणटाय? बरें ना रे बाबा. मागणें येवपी सोदां मागणें वयता, सोदां रितीर वयता, सोदां घरान आपलें पवित्र पुस्तक वाचता, पर्सनल मागणें करता. तरी आसतना जिबेर कसलें फोड आसा? बरें ना. सो जिवीत आनी मरण कित्याचेर आसा? आनी तुमी जिवीन कितें उलयताय? हालेलुया, हालेलुया. जिवीत आनी मरण आमचे जिबेर आसा जाल्यार तुजो जीव आनी जेजूचो जीव एक जालो जाल्यार तो एंटीडोट न्ही. तुज्या रोगतान मेळूंक येयला तो स्वर्गा वयलो डोट न्ही, एंटीडोट न्ही तो. तुजी पिडा, तुजें दुयेंस, तुजें सगळें भितर आसा त्या रोगतान येयल्ले व्हायरस काडपाक कोणाक शक्ती आहा? कोणाच्या रोगताक सोकोत आहली? कोणाच्या रोगताक सोकोत आहलोली? बोकड्याच्या, पारव्याच्या, मेंढऱ्याच्या, बैलांच्या खंयच्याय रोगताक सोकोत आहलोली ती पातोक काडपाची ना. पूण स्वर्गार सान जो देवान एंटीडोट आमकां धाडला ते जेजूचें रोगत जावन आसा खरें इलाज आमच्या जिविताक. देवाक ताडयो पेटोवन आर्गां दिवया. आणि हे जेजूचें रोगत तुज्या रोगतान मेळटा. आमचो जीव कित्यान आसा? रोगतान आसा. आनी रोगतान तर जेजूचें रोगत तुज्या रोगतान मेळ्ळा जाल्यार तें रोगत कितें करूंक आयलां जेजूचें? तुजे भितर आहा तो व्हायरस न्यूट्रलायज करपाक, कॅन्सील करपाक, धुवून काडपाक आनी जेजू सारकेलें प्युरिफाय रोगत तुजें करपाक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सो भाव भयणांनो, जेजूचो जीव आनी तुजो जीव एक जाला. सो ती दोगांय आतां एका जिवान जियेता. आमचें मन आमी मायंडसेट चेंज करपाक जाय. ती आमकां कुडी वाटेन व्हरता, कुडीची वस्तू उलोवपाक. तेन्ना हांवें ऑपोजीट वर्ड उलोवंक जाय की म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. म्हजो जीव आनी जेजूचो जीव एक जाला म्हणटच जेजूक दुयेंस ना आनी म्हाका खंयचें दुयेंस आसतलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेन्ना तूं हे भाशेन तें करता, उलयता, तेन्ना तुजें बदलावणी जाली, तुज्या चिंतपाची बदलावणी जाली, तुजी उलोवपाची वागणुकीची बदलावणी जाली. तेन्ना तुजे जिबेर कितें आसतलें? सदां बरें तें उलोवणें आसतलें. आनी जेजू कितें म्हणटा? म्हजे भितरलें पियेता ताचे भितर कितें फुट्टली? जिव्या उदकाची जोर. आनी ती ताका सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. म्हणजे कितें? ताचे भितर सान जिवें उतर, ताचे भितर सान जिवें उतर भायर सरतलें आनी तें आयकतल्याकूय कितें दितलें? आमच्या भितर सान जिवें उदक म्हळ्यार जेजू. जिवें उतर भायर सरतलें आनी तें उलयतल्याकूय जिवीत दितलें आनी आयकतल्याकूय कितें दितलें? जिवीत दितलें. ही ती उतरां जेजूची सासणीक जिवीत दीत व्हांवयतलें. सो आमच्या तोंडांतल्यान बरें तें उतर भायर सरूंक जाय. चड करून
ताणे मन रिन्यूड केला, मन बदलप केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सो जेजू जावन आसा बरो आमच्या जिविताचो दोतोर. आयसाया 55 मातशें बेगीन काड, कारण आमकां काबार करता. आयसाया 55 वर्स नंबर 1 ते 1 ते 3. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गन जेसू, आर्गन जेसू. बस आता ताण लागल्या तुमकां, ताण लागल्या, जेजूची ताण लागल्या. देवाचें उतर आमचे कडेन उलयता. बरे भशेन आयकुया. देवाच्या उतराशी येयात सगळीं. पयशे ना तुमचे लागीं, तरी येयात. घोव घेवन खायात. आवय जेजू जावन आसा घोवाचो मुंडो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेजून आमकां मांस दिलें खावंक, आमी साचे भेटेन खाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागीर सोरो घेयात, दूध घेयात, पयशां विणे फुकट. दिसाचे भेटेन खंयचो सोरो उजार करता आमी? तुम्ही चिंतल्या हिंगा सोर घेयाय म्हणून. आवय सोरो घेवपा मेळटा. हालेलुया. जेजू दाखांच्या रोसाचो खबर करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सोरो घेयात, दूध घेयात, पयशा विणे फुकट. देवाचें उतर जावन आसा आत्मीक दूध. हांवें गेल्ल्या शुक्रारा सांगलोलें देवाचें उतर जावन आसा आत्मीक दूध. तें दूध पिवन आमी कितें जावंक जाय? घोड जावपाक जाय. मुखार वच. कितें होय? जीव पोसूंक उपकारो ना तसल्या वस्तू फाटल्यान कित्याक तुमचे पयशे विबाडटाय काय खंय तुमी? जीव पोसूंक उपकार ना तसल्यो वस्तू फाटल्यान आमी धांवन धांवन आमचे पयशे कितें करतात? विबाड करतात. आनी मागीर म्हणटाय आमी गिरेस्त जायनाय न्ही? हालेलुया. मागीर तुमकां दादोशी करिना तसले वस्तू फाटल्यान धांवन कित्याक तुमी तुमची जोड ओगडायता? चोत्रायेन म्हजें आयकात. आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी कितें करतल्यात? खातल्यात. मनीस कितें खाता गो? मनीस कितें खाता? मनीस जावन आसा कोण? आत्मो. आत्मो कितें खाता? चिकन मटन? आत्म्याक कितें जाय? तेच पासत हांवें म्हणलोलें पवित्र पुस्तक जावन आसा आत्म्याचें. बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खातल्यात. देवाच्या उतरान जें कितें तुमकां बेसांवान दवरल्यान, देवाच्या उतरान तुमकां जिवीत दवरलां, देवाच्या उतरान तुमकां देवाचो आत्मो दवरला. आनी हे सगळे देवान आपल्या उतरा प्रमाणे आमच्यो सगळ्यो बऱ्यो येवजणा केल्ल्यो आसात. बरो फुडार आमचो येवजून दवरला आसा तो आमकां पवित्र पुस्तका प्रमाणे मेळटा. बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमकां मेळटात. प्रेज द लॉर्ड. मुखार वच. हालेलुया, हालेलुया. चिंत दिवन आयकात. म्हजेशी येयात. म्हाका कान दियात आनी तुमी सुखीच जातली. केन्ना सूख मेळटलें आमकां? मागण्याक येयलें म्हणून न्हय, जेम काडली म्हणून न्हय, भुरगीं उलयता म्हणून एशी तेशी पडले म्हणून न्हय. तुमकां डिस्टर्बन येता. फोकस देवाच्या उतराचेर जावंक जाय. कित्याक जेजू जावन आसा बरें बी. आनी हे बी भितर येवंक सोदता. प्रकाशनेच्या पुस्तकान आमकां सांगता, हो पळय हांव उमराच्या दारार आसा, दारार मारता. कोण म्हाका दार उगडटा ताच्या भितर हांव ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. भाव भयण, आमच्या घराच्या घरान न्ही, तें काळजाच्या भितर दार आसा तें उक्तें हांवें करूंक जाय. आनी तें जेजू बी देवाचें उतर भितर येवंक सोदता आनी रावंक सोदता आमचे भितर. सो सेदीत हांगा थंय उरलो जाल्यार बी रिगचें ना. आनी रिगलें जाल्यार
ते फळादीक जावंक मेळचें ना मागीर ते देंवसार येतलो आनी काडून वतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो देवाच्या उतराक चींत दिवंक जाय, बरे भशेन आयकूंक जाय आनी तेन्ना की देवाचें उतर तुमच्या भितर जिवीत जातलें. तर मागणें जावन आसा कितें कितें सांगलोलें हांवें पयलें? जेजू जावन आसा बरो दोतोर जिविताचो, पवित्र पुस्तक जावन आसा जेवण आत्म्याचें आनी मागणें जावन आसा वखद कसलें जिविताचें व जिवाचें. हालेलुया. हालेलुया. तर आमकां तान लागूंक जाय जेजूची, आमकां भूक लागूंक जाय पवित्र पुस्तकाची, आमकां आस लागूंक जाय मागण्याची. जेन्ना मागण्याक हांव वयतलोच कोण तरी ताळणें घालूंक येता. शुक्रार येयलो घरा सांजे वगत कोण ना कोण खूब जाता तुमचो टायम पिड्यार करूंक आनी तुका कळोंक जाय बाबा विवेक करूंक हो मनीस हे वेळार कित्याक आयलो. येतो जाल्यार खंयच्या दिसा येवंक जाता. मागणी आहा त्याच दिसाक भितर सरता. कोणें तरी धाडला कितें करपाक मागण्यांक वचना जावपाक. कितले लोक रावतात मागीर दिबा काडून न्ही आ मागणे नासतना रावतात दिबा काडून. कोण येयलो घुमगेर ताका मागीर धाडप बरें दिसलो ना. तुज्यान सांगोन जाता न्ही भाय आमचो आयज शुक्रार आमी मागण्याक वयता. कितें इम्पॉर्टंट आसलें मागणें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो आयज देवाचें उतर आमकां जबाबान सांगतालें मिसाचे भेटेन आयज तरी ताचो ताळो आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर ह्या वेळार देवाचो थाडो तुमी आयकला. तर तुमची काळजां दारून करी नाका. प्रकाशनीचें पुस्तक दुसरो चॅप्टर दुसरी वळतान वाच. ऐकाया बरे भशेन. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणला तुम्ही कितें कितें काम केलां तें हांव जाणा म्हणटा. कितलो भार घेवन तुम्ही वावुरल्यान तें हांव जाणा. मागीर खोटे मनीस तुमकां मानोना म्हूण हांव जाणा. कोण धर्मदूत न्हूय आसतना आपूण धर्मदूत म्हूण सांगता ताची परीक्षाय बी तुवें केल्याय आनी ते फोटकिरे म्हणून तुका कळोन आयला. मागीर तुका सोंसणीकाय आसा. तुवें मोजे पासत जाय तें सोंसलाय आनी काळीज सोडूंक नाय. आतां इतलें केलां आसतना देव कितें म्हणटा तें आयकया बरे भशेन. हालेलुया. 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 कितें म्हणलां हांगा भाव भयणानो हे मागणें सुरू केला तेन्ना हांगासर जायतो लोक उमेदीन काम करतालो. कपेलाचे सोर भोंवतणी पासून कांयच दिसनासलें. कचरो पासून दिसनासलो. कितें ब्रदर जोकीन आनी बेंजामीन कितें उलो मारलो जाल्यार सगळीं कितें करतालें हाजीर जावन कितें जातालें सगळी सफाई जाताली. आयज हांगासर मागणें आसा शुक्रारा दिसाक वो आयज पासून कितले जाणांनी येवन हातबोड घालून काम केलां. तू कितलो म्हजो मोग करता तें हांव जाणा. तू कितले मागणें करता तें जाणा. तू कितले मन घालता तें जाणा. सगळें जाणा. तरी आसतना देव म्हणटार आयज म्हजो तुजेर शीण. कित्याक देव आमचेर आयज कित्याक शीण करता
आम्ही पयली आम्ही उमेदीन वावुरताली, पयली आम्ही मोग करताली एकामेकाचो, पयले आम्ही जायतो भार घेताली. ते भाशेन आता आम्ही देवाचो हांगा भाव भयणाचो मोग करता. करताय कितें जालां सदांची मनशां आतां नदरे मुखार येयल्या न्ही. सगळीं मनशां सदांचीच कितें करतात आमी तें आनी कितें रे. हालेलुया हालेलुया. भाव भयणींचो पवित्र पुस्तक एका तेंपार तुमकां मेळचें ना. जे आमी आयज टेक्नॉलॉजी म्हणटा ती आमी पळयता न्ही, इंटरनेट जावं जायत्यो आमकां फॅसिलिटी आयल्या न्ही, एक दीस सगळें डिस्ट्रॉय जातलें, नाच जातलें. आनी असल्या वेळार पवित्र पुस्तक पासून इंटरनेटाचेर आसचें ना. तेन्ना देवाचें उतर सोदूंक पावतल्यात खंय मेळपाचें ना. लोक झोळी मोळीशी पडटलो देवाचें उतर आयकोंक ताका मेळचें ना. कितें करतलीं तेन्ना तो वेळ दिल्लो आसतना देवान आमी तें उतर आमचे भितर कितें करून दवरुया, बाळगून दवरुया. जें उतर तुजे भितर आसा तें तुका तारण दितलें, तें उतर तुका साल्वार करतलें निमणे घडयेर पासून. भाव भयणो स्वर्गार वचपाक पासून हीच तिकेट जावन आसा. आनी दुसरी पासपोर्ट ना, पवित्र पुस्तकूच जावन आसा पासपोर्ट स्वर्गार वचपाची. म्हणटकूच आमी कितें वावर करता, कितें आमी करता, बरे भाशेन देवाक मानता ते भाशेन करुया. देव आमचे शीण करता. वाच ती लायन. सॉरी तू पयलो मोग करता ते भाशेन आत करता. देवाचो मोग करता तू, मागण्याचो मोग करता. पवित्र पुस्तक बरे भाशेन शिकता जाल्यार तुमकां हांव अलर्ट करता, कोणाक कान फॉर्मल मारिना पूण जागृत करता. मागीर होस तुजेर आड म्हजो शीण. आमकां जायती मागण्याक मनशां जाय. कितले जाणांनी आपले सगळें साडून जेजूक फुडाकार घेवन कितले जाणां मुखार येतात ती फुडें येतात. कितले जाणां येतात. आदार नाका हिंगा. जायते बसांनी आदार जाय न्ही. मागणें करूंक सोंपें ना भाव भयणांनो. आमी दीस रात मागता आमच्या मागण्यांचेर कोण आड येना जावं. देवा कडेन विनंती करता देव आमचें आयकता. देखून आयज पासून हे मागणें चालू आसा. आयज पासून हो आयतार चोय देवान आमकां कसो दिलो. कोणाचें आडकूळ नासतना देवान हो आपल्याक जायते भाशेन मांडून हाडलें. देव आमच्या बऱ्याक आसा. देव आमच्या बराबर वावुरता. भाव भयणो आत्मीक दोळ्याची गरज. तुज्या जिवितान घडटा ती वस्तूक आत्मीक नदरेन पडे. तू कश्टाने आसो, तू दुकान आसो, त्रास आसो, पिडेन आसो, तू गरीबसाणीन आसो, तुका गाडी ना, बंगलो ना, मोटर ना, भोंवपाक तुजे लागीं सायकल ना पासून जाल्यार असले परिस्थितीन पासून देव तुज्या बराबर आसा. असल्या बुजप्यांक देव सोदता. हालेलुया हालेलुया. आर्गांचे चूक आर्गांचे चूक. सो असल्या मनान आमकां जेजूची तान लागूंक जाय. तेन्ना जिवे उदक पिवन तुमी कितें जातलीं दादोशी जातलीं आनी आत्मीक देण्यांनी भरोन मागीर आमकां आनी गरज ना बाबा म्हजे पासत मागा म्हणपाची. कितें करतलीं तुमी दोन लाख सोमची काय आहा म्हणटकूच पुलाव करूंक जाणा म्हणटकूच बरी रेसिपी पुलावाची करून दितली न्ही. तेचे भाशेन जेजू तुमच्या जिवितान सदांच आसा म्हणून ओळखून घेवन जिविताच्या आडकुड्यांतल्यान कितें करतलीं जैत जावंक वावुरतलीं. आनी हेंच जिवें उदक आमकां साल्वार करूंक आयलां. त्या जिव्या उदकाची जोर आमचे भितर व्हांवोन आमी दुसऱ्याक साल्वार करूंक वावुरतलीं. अशें जावं देवाच्या उतरा प्रमाणे. आमेन. तर आमी ताच्या कुशलकायेन जेन्ना आमी कुशलकायेन नाचता आमचे बरोबर देवाचे दूतूय नाचतात. मोगशें ह्या उडगास नुरान स्वर्ग राज्यान देवाचे दूतूय कुशलकायेन नाचतात आमचे बरोबर. वेळार आमी एकामेकाक सांगुया जेजू म्हाका आपयता आपलो मोग दाखयता. कुशलकायेन वेळार आमी सांगुया. Vale, vale,
आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां आपयता सगळीं येया आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले तुमकां आसोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां आसोयता सगळीं येया जेजू म्हाका आसोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां आसोयता सगळीं येया आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले म्हाका नाचोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां नाचोयता सगळीं येया जेजू म्हाका नाचोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां नाचोयता सगळीं येया आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले जेजू म्हाका बेगोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां बेगोयता सगळीं येया जेजू म्हाका बेगोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां बेगोयता सगळीं येया आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले जेजू म्हाका नेसोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां नेसोयता सगळीं येया जेजू म्हाका नेसोयता आपलो मोठो दाखोयता जेजू तुमकां नेसोयता सगळीं येया आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले आगनी पोळे रुगाचे मेवतोले दाराताच्या माल्यात दारू गोठोले Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमकां अशें म्हणटा देवाच्या उतरांतल्यान हांव संवसाराचो उसवाड समोसो जो कोण म्हजो पाटला कोत्ता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो मोगोशनो थोड्या वेळार आमी जेजूच्या उसवाडान कितें करूया चलोया सांगतली एकामेकाक आमी गायन करतले हांव चल चल जेजूच्या उसवाडान आमी चलोया नाचोया गावया खुशाल जावया ह्या वेळार आमी एकामेकाक सांगुया जेजूच्या उसवाडान कितें करूया चलोया ताळे मारया कशें जाय
वाड्यान चलून चलून येता येशूच्या उत्सवाड्यान चलून चलून येता येशूच्या उत्सवाड्यान चलून चलून येता येशूच्या उत्सवाड्यान चलून येता येशूच्या उत्सवाड्यान चलून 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 येता येशूच्या उत्सवाड्यान चलून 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 येता येशूच्या उत्सवाड्यान चलून ओढून येता येशूच्या उत्सवाड्यान ओढून ओढून येता येशूच्या उत्सवाड्यान ओढून ओढून येता येशूच्या उत्सवाड्यान ओढून येता येशूच्या उत्सवाड्यान ओढून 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 येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून धावून येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून धावून येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून धावून येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून येता उत्सवाड्यान धावून येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून धावून येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून धावून येता येशूच्या उत्सवाड्यान धावून येता ला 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 la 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 उत्सवाड्यान हसून येता येशूच्या उत्सवाड्यान हसून हसून येता येशूच्या उत्सवाड्यान हसून हसून येता येशूच्या उत्सवाड्यान हसून येता येशूच्या उत्सवाड्यान हसून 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 येता ला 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 नाचून येता येशूच्या उत्सवाड्यान नाचून नाचून येता येशूच्या उत्सवाड्यान नाचून नाचून येता येशूच्या उत्सवाड्यान नाचून येता येशूच्या उत्सवाड्यान ला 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 La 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 la. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगशिरो एवढा यत्ना पिढे असताना जेसू म्हाका हात लायता आमकां खबर आसना म्हाका उठोवंक जाय देवाचे दूत येवन म्हाका उठयतात जेजू ताका धाडटा म्हाका उठोवंक तर ह्या वेळार यत्ना हांव चलता कोणे म्हाका हात लायलो आमी सगळीं एकामेकाक सांगुया मगाशिरो बाय सर्व सांगुया जेन्ना हांव चलता कोणे म्हाका हात लायलो ताळे मारुया चलता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो आज जावन
아사 예수여 나하오 천단 고리 하들라이로 나하오 천단 고리 하들라이로 나하오 천단 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 나하오 천단 고리 하들라이로 나하오 천단 고리 하들라이로 나하오 천단 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 Lasta kore hatlailo Jeno pire lasta kore hatlailo Jeno pire lasta kore hatlailo Asawu asa jesujo Jeno pire lasta kore hatlailo Jeno pire lasta kore hatlailo Jeno pire lasta kore hatlailo 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 나하오 런던 고리 하들라이로 나하오 런던 고리 하들라이로 나하오 런던 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 나하오 런던 고리 하들라이로 나하오 런던 고리 하들라이로 나하오 런던 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 내 꽃단 고리 하들라이로 제나방 내 꽃단 고리 하들라이로 제나방 내 꽃단 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 제나방 내 꽃단 고리 하들라이로 제나방 내 꽃단 고리 하들라이로 제나방 내 꽃단 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 몰마 고리 하들라이로 아사운 아사 예수여 아사운 아사 예수여 아사운 아사 예수여
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 할렐루야. 먹으시노. जेसू जेसू म्हणून गायताना सैतान होईन गेलो. सैतान होईन गेलो. जेसू जेसू म्हणून गायताना सैतान होईन गेलो. सैतान धांवन गेलो, पळून गेलो. मोगशिनो एवढ्या आम्ही गायनांतल्यान कित्याक देवाचो तर आमकां सांगता जाकोबाची चिठीन 4:24 वळ म्हणटा देवात कालती जायात आणि सैतानाचेर झूज करात आणि सैतान पळून वेतलो. मोगशिनो प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आम्ही सांगूया वेळार जेसू जेसू म्हणा. जेसू जेसू म्हणताना सैतान पळून गेलो. ताळे मारे अक्षय काही Jesu म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. सैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. सैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. सैतान धांवता उशान वचून पडटा. सैतान धांवता उशान वचून पडटा. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. Poroto ailaru, satsana kivonto ailaru. Deus poroto ailaru, satsana kivonto ailaru. Vivotona, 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 risurata. Jesu, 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 moran gaitana, saitan pळयता बोलता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. सैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. सैतान धांवता उशान वचून पडटा. सैतान धांवता उशान वचून पडटा. जेसू जेसू म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. Salvador buti ailaru, akantaka usabolyaru. Salvador buti ailaru, akantaka usabolyaru. Ekustela, Jesuchela, katala, rakshamenta. Jesuchela, katala. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळयता बोलता. सैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता.
Soita mata menta, Jesu mata dita, Soita nauta, ujan bosan kota. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुझा हिरो कोण सांग बेगीन आमच्या लागीं टाइम ना सोड तुझा हिरो कोण जेसू इज माय हिरो जीसस पॉवर सुपर पॉवर एवढा आम्ही सांगूया मोगचनो जीसस पॉवर सुपर पॉवर एकामेकाक आम्ही सगळी सांगूया मोगचनो Hallelujah. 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 Jesus power super power Jesus power super power Jesus power super power Jesus power super power Super, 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 super power. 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 Satan power. Zero power. Satan power. Zero power. Satan power. Zero power. Satan power. Zero power. Zero, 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 zero power. Jesus Power, super power, Jesus power, super power, Jesus power, super power, Jesus power, super power, super, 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 super power. Power, super power, Jesus power, super power, Jesus power, super power, super, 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 super power, super, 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 super power, super, super, super power, super, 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 super power, power, zero power, Satan power, zero power, Satan power, zero power, Satan power, zero power, zero, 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 zero power. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 कुशल आसात मोगशनो आता आम्ही जेन्ना तुमचो फ्रेंडाचो गोंयच्याचो भुरग्याचो फोन येता तेन्ना तुम्ही कितें म्हणटात हॅलो आता आमचे लागीं
जेजू उलयता आतां आमी जेजूक हालो म्हणून सांगुया. सांगतली सगळीं हा आमी हालो म्हणून एवढा सांगुया. थाळे मारुया. Teleport to Jesus, teleport to Jesus every day. Teleport to Jesus, teleport to Jesus, teleport to Jesus every day. हालो. ऐको येना कोण म्हणाय हॅलो म्हणाय जेजूया नंबर जाणाय तुम्ही नी टेलिफोनाचो तिचो हा 333 हालेलुया हालेलुया सगळी म्हणटली नी तुमचे फ्रेंड आहात तेकडे कोणाकडे गुचा उलयत आसो तरी मोगान उलय नाही हॅलो हॅलो म्हणाय जेजू का उलोवपा म्हणाय हॅलो काय ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Teleport to Jesus, teleport to Jesus every day. Teleport to Jesus, teleport to Jesus, teleport to Jesus every day. Teleport to Jesus, teleport to Jesus, teleport to Jesus every day. Teleport to Jesus, teleport to Jesus, teleport to Jesus every day. I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus every day. I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus every day. Jesus said I love you, Jesus said I love you, Jesus said I love you every day. Jesus said I love you, Jesus said I love you, Jesus said I love you every day. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hello. La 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 la, la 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 la, la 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 la. To Jesus, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus every day. I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus every day. Jesus is my love you, Jesus said I love you, Jesus said I love you every day. Jesus said I love you, Jesus said I love you, Jesus said I love you every day. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगाशी आम्ही जायतो वेळ नासली पुढे वेळार आम्ही आमचे दोळे बंद करूया. जेजूक हो आमचो गुप्ती दिवपाचो वेळ उलोवया जेजू लागीं उलोवपाचो वेळ ताका आमी फोन करून ताका आमी हालो म्हणला ताका आमी सगळ्यांनी ह्या वेळार साफ केल्या ताचे लागीं आमी उलयल्या देवाच्या उतरांतल्यान उलयल्या वेळार आमी ज्ञानांतल्यान उलयल्या पुऱ्या वेळार आमचे दोळे बंद करूया मोगोशनो दोन्ही हात उक्ते करात आनी सगळे तुजे काळजांत काड जे कितें आसा ह्या वेळार मोगोशनो मागात. हे भयणीचो भाव जेन्ना बडीचेरूच बरो ना जावन थंयसरूच बुडीन एका रुमान मोगोशनो आसा जायतो गंभीर पिडेन आसा ती भयण एस्मेराल ताचो भाव सो बरो ना चायना एड्रेसार बडी थंयसर तो आसा ताच्या भाव बसता मेळार मागुया आमची भयणी जेन्ना हार्ट 3 ब्लॉक आसात तशें बसत ह्या वेळार मागुया आजच्या दिसा कोण बरो ना पिडा आसा कसले दुयेंस न्हीद पडना आंग होडचोता
सगळे एवढा देवाक तावे आसा. देव वळखता, देव तुका नांवान उलो मारता, देव तुका वळखता. तर एवढा तुझे दोळे बंद कर एवढा ह्या घरांतल्यान जेजू लागीं माग, जेजूक सांग एवढा सगळे तुझे दूख खुश एवढा निराशेपण सगळे एवढा घरांतल्यान सांग जेजू लागीं उलय एवढा. एवढ्यार मागात मोगाच्यो भाव भयणांनो, आमकां सबार तरेची पिडा आसा, कोस्ट आसात आमच्या जिवितान. ते कोस्ट आमी जेजूच्या हातान घालुया. ह्या वेळार जेजू तुमकां तुमी जेजूक वेळ दिला, तो जेजू तुमचो वेळ ओगडावचो ना, कोणाचो वेळ ओगडावचो ना. आज कितें तरी तुमी घेवन वेतले, कितें तरी बरेपण घेवन वेतले, आनी तोच जेजू तुमकां दितलो. मागात मोगाचे भाव म्हण एक भयण आसा हांगा, आखीस आंग तिचे एके भशेन कुसला. जायते दोतोराशी ती गेली, इलाज जावंक ना. हे वेळार तो आमचो व्हडलो दोतोर, दोतोरांचो दोतोर, ताचे लागीं आसा तो इलाज. ती आयले हांगासर, तिचे पासत मागात. जायते भाऊ भयणाक हांगा न्हीद पडोना, तांचे पासत मागात. त्या वेळार जायते भाऊ भयणाचे बँड दुखता, हात दुखता, पांय दुखता, जायते दुख आसा, पयशांचे प्रॉब्लेम आसा, कोणाक पयशे दिवचे आसात, कितले लाखांनी पयशे दिवचे आसात. हे वेळार जेजू लागीं मागात, मोगाचे भाव भयणान मागात. एकामेका पासत मागता तेन्ना जेजू तुझे मागणे आयकता. थोड्यांक विस्त ना, नदर ना, आमकां तरी देवान नदर दिल्या, आमी सगळें पळोवंक शकता. जायती भाव भयणां घराशी आसात, दिसून आसतना. हे वेळार तांचे पासत मागात. हॉस्पिटलांनी कोस्ट होतात, एक गोडेन व्हडे कोस्ट सोंसतात, तांचे पासत मागात. तुमचे मागणे जेजू आयकता. हे वेळार ते पिडेक तुमचे मागणे इलाज जाता. कार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोती, तुझी शक्तीना रावू आमचे सोबे. अर्जांतल्यान गावया. कार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोती, तुझे शोभेना गावो, राव तू आमचे स्वावे. तुझे जीवे उदो सासनाक वावतीचो, बुजवंडार आनी बुतीना, सगळे चोचलो तुझे जीवे उदो सासनाक वावतीचो, बुजवंडार आनी बुतीना, सगळेच तो चलोय सोम्या, सगळेच तो चलोय सोम्या, सगळेच तो चलोय सोम्या. मोशे जिवीत तो चलोय सोम्या,
मोचे जीवित चलोय सोम्या सांग माझे जीवित तू चलोय मोचे जीवित चलोय सोम्या मोचे जीवित चलोय सोम्या मोचे जीवित चलोय सोम्या होय पवित्र आत्म्या मोगाच्या देवा एवढा तुका आम्ही येवकार दिता तूच ते खरें जिवीत देवा तूच ती खरे जिविताची सोबीत आहे देवा एवढा आमच्या खाडसानी तुका आम्ही येवकार दिता आमच्या मनान तुका येवकार दिता आमच्या सर्वच तुका आम्ही दिता देवा एवढा तुझे सोबतीन आमकां भोर तुझ्या बोळान आमकां भोर तुझ्या पिकोवणीन आमकां भोर तुझी ताकद आमकां दी हे जिविताची लढाई करतना देवा तुझे सोबतेची आमकां गरज आम्ही तुका सोदता देवा तू आमचो धोनी तू आमचो राजा तू आमचो मोगाचो देव म्हज्या पासत तू कश्टलो जेजू होय तुवें कुरसार म्हटले बाबा म्हाका थाल लागल्या होय जेजू आमची तुका थाल लागलेली आमकां बादकांतली सोडूंक जेजू तुवें तुजो प्राण त्या कुरसाचेर दिलो जेजू हे वेळार पवित्र आत्म्याच्या रूपान तू आमचे मदीं आसाय आमकां वेडो घाल देवा आमचे तुजो आशीर्वाद घाल आमकां तुजे सोबतेन भर तुजे पदवेन भर आमचे जिवीत तूं चलय देवा आमकां तुजे घोटायेन भर आमकां तुज्या मोगान भर आमकां तुजी सजमण दी हे वेळार देवा तुज्या उतरान बोलीस आमकां कर आमकां तुजी ताकद दी देवा आमी मागता देवा हे तू जिवें उदक देवा थारून तसली जोर तू जावन आसा खरें उदक जेजू आमचे भितर व्हांवताय रस बशीर खाडसांनी तू व्हांवताय जेजू होय सोम्या हे वेळार आमी स्वत मानता तूच तो आमचो खरो देव आमी तुका विश्वास करता देवा आमी तुका बुजता देवा ह्या गायनांतल्या दुनिया आमच्या उतरांनी आमच्या मागण्यांनी आमच्या हावड्यांनी आमच्या चिंतनांनी आमच्या सर्व भावनांनी जेजू तुका आमी मानून घेता तू आमच्या भितर ये जेजू आमकां तुजी घोटायेन भर आमकां तुजे घोटायेन भर check Welcome, Holy Spirit. Check. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. With the living water. The never drying fountain, Comforter and Counselor, take complete control. You're the living water. The never drying fountain, Comforter and Counselor, take complete control. You got Povitatvia. Tuka moja kalsa Gave pekuno vekur Bapa kusung sasna Yukar povitatmia Tuka moja kalsa
외골 바박 보고 샀나 मोगलचेडो तोंड उक्ते कर आणि एवढा माग तोंड उक्ते कर तुझ्या भितर कसली पिडा आसा कसलेय जेवचडपण कसलेय काळेपण तोंदराली मोदराली करून एवढा तुका बांदला आसा एवढा जेसू आसा पोचविता आज ताच्या सोडशी तू आयला शिव्या देवाशी तू आयला तांदळ म्हणटालो माझो देव शिवो नेबुकादनेरान राजान तांदळाक त्या उज्याच्या कोंडात घातलेलो तरी तांदळ देवाचेर पादेता देवाचेर विश्वास दवरता बाबा दवरता त्या शिवाक पुऱ्यान उपाशी दवरलेलो तांदळाक ताच्या चोपट्यान घालून पूण तांदळान देवाक मागणे केले शिवाच्या पुऱ्या ताका हांव जावचो ना जावूंक ना पूण शिव ओगोस रावलो कित्याक शिव पुऱ्यान सणा आसलो हो देवाचो मनीस हो देवाचो भक्त आज तूं एवढा तितूशी आयला जाल्यार माग किती व्हडली पिडा आसा ती पिडा वडतीन वय आमचो देव म्हणतो आमचो देव शिव देव असा चिव्या देवाक तूं मेळो खायला त्या चिव्या देवाक तू आसा त्याच्या मुखार तो तुका वळखता पिडा वडतीन वय तुझे प्रॉब्लेम वडतीन वय तुझ्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन आसा आद्य जण आसा जेसो आमचो मोगाचो दोनी वो दोनी ह्या जाग्यार आसा मोगाचो न्हू ताका सांग ताच्याशी उलय ताका त्या कोडकाराक काडलो कोडकार सरपंच लागेचो मुखार आणि कोडकारान म्हणले सायबा तुका कशी आसा जाल्यार तुज्या म्हाका नितळ करूंक जाता आज तोंड उक्तें कर आणि सांग जेसो सांग जेजो आज तुझ्या मुखार आयला एवढ्यार तुझ्या मुखार उभी आसा म्हाका सैतानाचे पदवेचे गुलामपणाचे पदवेचा म्हाका सुटका कर सांग एवढा सांग उलय जेजू लागी उलय काहीच कोटीक ना देवा देवा काहीच कोटीक ना म्हणजे तुवे मुद्दा देवा काहीच कोटीक ना ताचे लागी सांग ताचे लागी आसा जिव्या उदकाची जोर देखून तो म्हणटा तान लागल्या जाल्यार तुम्ही म्हजे सोंसले घे ते उदक घे शिव्या उदकाची जोर भुरग्यां साय माग भुरग्याच्या देण्या पासून पिड्या आसा एवढ्यार माग कालसाण हॉटेल ब्लॉक आसात काळजाचे ब्लॉक आसात माग एवढ्यार देव तुका आयच्या दिसाक हात लायतलो एवढ्यार बाबाठोर बाबाटान तुम्ही आयले जाल्यार तो बाबाठोर सासवाच्या कोणा इतलो बाबाठोर ल्हानसो बाबाठोर आणि एवढ्यार माग उलय शिम्या लागी उलय उलय एवढ्यार शिम्या लागी उलय शिम्या लागी माग देवा लागी माग या सुळ्यार Powitatmia Tuka odziamona Tudzie shoktina kabul Rautu vam jamona Powitatmia बोयसन भाव भयण आसात ते मातशे मुखार येयात Tukaj amcia mona Tudzie shoktina kabul Rautu amcia mona